पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभ वार्तान 22:19 वर्ल्ड विजन इज सो. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. वो सकाळीचो वेळ जावं दी जण एकल्यांच्या आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो. मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळार तुम्ही हातागल्ले सगळे काम देव आशीर्वादीत करूं दी. वर्ती बेसांवां तुमच्या जिवितांत देवान येवं दी. तुमची अस्कत काय तुमची इराराई तुमची अडकळ्यो तुमची अडचण्यो तुमकां सोड नसूं दी. सर्गेची दैवी सकत तुमच्या देवान येवं दी. तसो पवित्र आत्मो आज तुमकां चलोवन व्हरूं दी. तसो पवित्र आत्मा तुमकां शिकोवन दी. तसो पवित्र आत्मा जाणवायेन भरूं दी. तसो पवित्र आत्मा तुमच्या आदाराक येवन पावूं दी. तसो पवित्र आत्मा उगडा आपोवण करूं दी. तसो पवित्र आत्मा आमच्या सगळ्या अस्कत काय आमकां भायर काड धैर्यादीक बळवंत हातेर जावन उबे रावूंक तो पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी. मोगाचनो आमची मुखामळां खंतीन बुडल्या जावफ्रो. आमची मुखामळां आज बेसरान आसा जावफ्रो. जावफ्रो आमी भितर लानच सकाळचे उठताना रडता जावफ्रो. जावफ्रो एक कांव जिणी आमकां आमच्या पाटी पडोन आसा जावफ्रो. हो सकाळीचो वेळ देव आम्हा सर्वांचेर आमचेर वर्ती आशीर्वाद देवं दी. वर्त्या बेसोमांनी भरों दी. वर्त्या कृपेन भरों दी. सगळ्या वायटांतां सर्गेचो बाप आमकां राखों दी निवारूं दी आनी आदार दिवं दी. ह्या सकाळीच्या मागया उतार अशें म्हणटा की लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. लूक 1:37 आमी आयकल्लें उतार. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा देवाक असाध्य जावचे कितेंच ना. फर्स्ट पॉयंट. दुसरे पॉयंट जावन आसा मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य. मनशाक ते इम्पॉसिबल आज देवाक सर्व संगती साध्य. थर्ड पॉयंट जावन आसा जर्माय चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडचो देव म्हाका कितें इम्पॉसिबल म्हणलें आसा. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडचो देव म्हाका कितें इम्पॉसिबल आसा. फोर्थ पॉयंट जावन आसा मार्क चॅप्टर 10 वर्स 27. तवळ जेजू आपले दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो मनशाक तें असाध्य वय देवाक न्हय देवाक सर्व संगती साध्य. पांचवो पावंडो जर्माया प्रवक्ते पुस्तकांत 22:2 वर्स 17. जर्माय चॅप्टर 32 वर्स 17 अशें म्हणटा आहा सर्वेस्परा देवा तुवें तुज्या वर्त्या पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय तुका कितें असाध्य न्हय. पळय परतून म्हणटा आहा सर्वेस्परा देवा तुवें तुज्या वर्त्या पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय. आकाश आनी पृथ्वी रचलाय तुका कितें असाध्य न्हय. म्हळ्यार तुका सहज साध्य आसा. आकाश तुवें रचलाय पृथ्वी तुवें रचलाय तुका कितें असाध्य कितेंच असाध्य ना. सर्व तुज्या द्वारे साध्य आसा. नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 23 म्हणटा गणनात 22 वर्स 23 अशें म्हणटा की सर्वेस्परान मोशेक म्हणलें सर्वेस्पराचो हात तितलो मोठो वे हांवें तुका केल्ली भासोणी सत वय वा न्हय म्हण
तुंच पळयतलो. आज आम्ही केली बसवणी सत या वय या नाही म्हणून तुंच पळयतलो. सर्वेस्पराचो हात आज मोठवो नाही. म्हज्या मगाच्यानू आज उडास दवरया. हो ब्रेस्तराचो दीस आराम करता आसतना 1 2 3 4 5 6 बसवणी आम्ही ह्या वेळा ऐकला. खंयची बसवणी ती आसा? देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. जावं फुरो मनशाक ते इम्पॉसिबल, देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. म्हज्या मगाच्यानू फाटल्या 18 दिसा पयले एकल्या ओपन हार्ट सर्जरी आसली आनी 5 पिडां ह्या भावाच्या जिवितान आसा. आनी हाय ब्लड प्रेशर, हाय डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल सगळे 5 पिडां. आनी डॉक्टर म्हणून रिस्क घेवन ऑपरेशन करचें पडटलें. रिस्क घेवन एज चड जावन ह्या भावाची सुमार 57 इयर्स. म्हज्या मगाच्यानू हो भाव इतलोच म्हणालो की म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. हर एक जावं देवाच्या उतरान बळवंत आसा, देवाचें उतर आयकोन आसा. म्हाका कळीत आसा देवाक साध्य म्हणलें कितें आसना, देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें आसना. म्हजो देव बळवंत, म्हज्या देवान ह्या संवसारान म्हाका धाडला जाल्यार कितलेंच हांव म्हाका ह्या संवसारान आसा तें म्हज्या देवाक कळीत आसा. बायलेक भुरग्यांक म्हणालो की तुमी कांयच भियेनाकात, हांव ऑपरेशन थिएटर परतून फाटीं येता, तुमी भियोची गरज ना. आयसाया 41:10 म्हणटा की देवाचे उतार आमकां म्हणला देवान, तूं भियेनाका, हांव तुजो देव तुवें सांगता आसा म्हणून. तो देव आमच्या पक्षान आसा वय जाल्यार आमी भियोची गरज ना. भुरग्यांनी बायल म्हणाली की नाका ओपन हार्ट सर्जरी करची नाका, आमी वेट करया. ताकाच घोव म्हणालो कांय भियेनाका, देव आमच्या सांगता आसा, देव आमच्या सांगता आसा. ताचे व्हडले कुटुंब, त्या कुटुंबात ते बरो खालतो मनीस, माये मोगसो मनीस म्हणल्यार हो जावन आसा. आनी पारगांवांतले सगळे सैरीदारां गांवांत येवन तांच्याच घरांत तांणी रावचे. ल्हान घर बट काळीज व्हड आसले. थोडे परी आमची घरां ल्हान असतात, काळीज उदार असतात. आमची सैरी, आमची कुटुंबां, आमचे जांफर पारगांवांतले सैरी सगळे त्याच घरा रावता. आनी तांच्या सैऱ्यांची बरी बरी फ्लॅटां आसली जाल्यार ह्या विलेजीन तांच्याच घरांत रावचे. बारी खुशालकाय, बारी संतोष. हाका सैरी येता म्हळ्यार बारी संतोष खुशालकाय. जाय जाल्यार सगळे कन्न दवरचे. दुबळो मनीस जाल्यार हे काळजांत एक ग्रेस्त जावन आसलो, काळजांत ग्रेस्त जावन आसलो. त्या खातीर तेजे काळी सुख ते करता आसतना देवान बऱ्या रितीन ऑपरेशन केलें. मात्र न्ही की कांयच सगळे कुटुंबात रडोंक लागली. सगळे कुटुंबात फोनार तूं कांय भियेनाका म्हणा लागली जाल्यार भितर भिरांत रडणे, कितें जाता कितें जाता कितें जाता. म्हज्या मगाच्यान ऑपरेशन थिएटर वेलें, ऑपरेशन सुरू केलें. भोव आपुरबायेन तेजें ऑपरेशन जालें. ऑपरेशन सक्सेसफुली ऑपरेशन जावन तो घरा फाटीं येयलो. आनी सगळे कुटुंबादारां देवा अर्घा दिवन म्हणा लागले की ताणें बरें केल्लें ताका बरें मेळ्ळें. वय म्हज्या मगाच्यान आज सकाळीच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घा दिवया. सकाळीच्या वेळ पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. पवित्र आत्म्याचो आज आदार मागून हो दीस आमी आराम करून मुखल्या शिकोण्या भितर वता आसतना आज दोनी हात आमचे उक्ते दवरया. हे पवित्र आत्म्या तूं सर्गीच्या म्हणून त्या पवित्र आत्म्या एकडी काळजांतून आराधन करया. तो पवित्र आत्मा आज तुका सत शिकोवं दी. तो पवित्र आत्मा तुज्या आदाराक घेवन पावूं दी. जावं फुरो तुमचे भितर दुबळीकाय आसा, जावं फुरो आज तुमी दुबळी जावनची येता, जावं फुरो आमची काळजां आज वर्ती जावन आसा त्या देवा मुखार. त्या खातीर मागया ह्या वेळा तो पवित्र आत्मा सदांच आमकां उदार करूं दी. तो पवित्र आत्मा सदांच आमकां जाणवायन भरूं दी. तो पवित्र आत्मा सदांच आमकां बळवंत करूं दी. तो पवित्र आत्मा सदांच आमकां त्या सक्तेवंत कृपेन आमकां भरूं दी म्हणून सगळी काळजांतल्यान उलो मान म्हणया वेळार. सरपडून तुका आज हांव नमन करता. हे पवित्र आत्म्या तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. परत म्हळ्या हे पवित्र आत्म्या तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने
वंदन करून जीवन आमचे समर्पित आराधनाने हे पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानाने भर, तुझ्या फळाने भर, तुझ्या सत्यान भर. पवित्र आत्म्या आमका बळवंत कर. आज जाणवायच्या ध्यानान आमका भर. सगळ्या वाईटातून आज निवार. सर्गीच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचेर आज देवने सर्गीच्या आत्म्या तुझ्या पदव्यान आमका भर. सगळ्या उण्यापण आमच्यातून पयस कर. तुझी कृपा आज आमच्या जिविता वळण होते. तुझी कृपा आज आमच्या जिविता वळण होते. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. आयसो दिसो लोक आज ते वर्त्या सगळ्यान आज आमका भर. सगळ्या भानगडीत हांव सोडे म्हणून तुझ्याले परतून मागता. म्हज्या मोगाचनो देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां अशें म्हणटा की जुवांव प्रमाणे शुभ अर्था 22:16 वर्ल्ड 20 आमकां अशें म्हणटा की सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात, तुमी सुस्कान रडतल्या पण संसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस जातल्यात पण तुमचे दुख संतोषान बदलतले. तुमचे दुख संतोषान बदलतले. ह्या एका व्यक्तीची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक दुबळो व्यक्ती व्हडले कुटुंब तांचे कुटुंबां तर आतां आशिल्ले लायफांत वयर येयलात. मात्र एक मालगाडे घर आकाश दिला. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सगळे तांकां ल्हानशी फ्लायटां आसल्यार सगळ्यांनी हॉलिडेक आसता मालगाडे घरा येवचे आनी संतोषान खुशालकायेन गम्मतेन म्हणल्यार बरी सांगाता मेळचे. तांची भुरगीं तांची नात्रां ती सगळी व्हडले फंक्शन म्हणल्यार बरी सांगाता तेणी मेळचे आनी सांगाता आचारण करचे. म्हज्या मोगाचे न्हू व्यक्ती दुबळो जावन आसता जावं फुरो ताच्या सैऱ्यांनी म्हणल्यार हांवें आयकल्लें बट ताचे काळीज उदार आसले, ताचे काळीज व्हडलें आसलें. सांगाता जाय म्हजी भाव भयणी, सांगाता जाय आमची कुटुंबां, सांगाता जाय कित्याक म्हणल्यार कुटुंबाची वळख तांकां जण एकल्यांक कळाची ते तेजे म्हणणें आसलें. एक दीस तो पिडेन पडलो, एक दीस ते पिडेन पडलो. ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणून वयस डॉक्टर म्हणा लागलो की सगळे कुटुंब एक हप्तो तेणी उपास केलो आनी डॉक्टर क्रिटिकल कंडिशन म्हळ्यार रिस्क आसा ऑपरेशना म्हणलें एक हप्तो सुमार ते 50-60 जाणां कुटुंबाचे सांदे ताणें एक चैन उपास परगटणी केलो. आमच्या डिवायन मसीन पेटिशन घालें आनी म्हज्या मोगाचें वर्ड ऑफ गॉड घेवन चैन कंटिन्यू आमचे सगळे मागणे ती आयकून आसा. जरिको मागणे मात्र आराधना भाग घेतलो. ताणें नियम केलो एक हप्तो उपास कर मागया पवित्रात्मो आमकां आदार दिवं दी, पवित्रात्मा बळ दिवं दी, पवित्रात्मा सकत दिवं दी आनी पवित्रात्मा रायट डॉक्टर आमकां विंचून दिवं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू एका डॉक्टराडे गेली ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणला जाल्यार 90% म्हाका गॅरंटी दिवंक जायना. ताणें मागलें 1 वीक परतून तो डॉक्टर चेंज केलो. अनेक डॉक्टराले गेलो. अनेक डॉक्टर सेम म्हणल्यार 90% आमच्यान गॅरंटी दिवंक जायना. ताणें आनी कोणाचो आदार घेवन बऱ्या व्हडल्या डॉक्टरां मेळून गेली दुसऱ्या सुवातेर. तो डॉक्टर म्हणा लागलो की हांव 70% तो गॅरंटी दिता, डोंट वरी ऑपरेशन करून सूट कांयच जायना भियानाका तूं कित्याक म्हणल्यार आज देव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून ताणें कंटिन्यू कुटुंबादारांनी मागोवंक सुरू केलें पवित्र आत्म्या ऑपरेशनाच्या वेळार आमकां आदार दी. पयलीं एक हप्तो ताणें मागलें पवित्र आत्म्या रायट डॉक्टर आमकां दाखोवन दी. हांगा सगळे 90% गॅरंटी दिना म्हणलें. ह्या डॉक्टर 70% हांव गॅरंटी दिता म्हणलें. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू मागणें व्यर्थ जायना. मागणें हर एक दिसा तुका सांगात दिता. तुवें केल्लो उपकार तुवें कितें बरें केलें तें तुजी पाट सोडिना, तुज्यांतल्यान येवन रावता. तुवें बरें केलें जावं फुरो कुटुंबाक तें माया मोग दाखयलें, कुटुंबाक तुवें सांगात घालें, कुटुंबाक तुवें डिविजन करूं न्हय, कुटुंबाक तुवें थंड करूं न्हय, मनोभेद उपजोवन घालूं न्हय. जावं फुरो एक पंगड तो ताका मातूय बरें करून घेवचें आनी पंगड सोण सोडचें तशें तुवें करूं न्हय. जावं फुरो तूं दुबळो जाल्यार तुजे काळेचे उदार आनी वर्ते जावन आसलें. बऱ्यांतलो बरो डॉक्टर ताका म्हणलो. ऑपरेशन सगळें रेडी जाली. ताजे सगळ्यांनी ल्हानांतल्यान व्हडा पर्यंत उपास केलो. म्हज्या मोगाचें न्हू उडा आसतवरा तुमी केल्लें बरेंपण तुमची पाट सोडिना, तुमच्या पाटीत आसता. बट केल्लें वायटपण बायबल म्हणटा वायटपणी
आमच्याच पाटी धांवन येता म्हणून बरेपण केदाळ करताय ते बरेपण तुझ्या मुखल्यान तुझ्या फाटल्यान तुझ्या उजव्यान तुझ्या दाव्याक आणि अनेक आम्ही समजून घेऊया आम्ही केले वाईट ते आम्ही समजून घेऊया म्हणजे मग बरें करताय Psalm 119 verse 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते तो करता बरें ते तो करता बरें केल्ले की दीस म्हज्या मोगाचे न्हू वायट जायना म्हणजे मग सगळो दीस ल्हानातावन व्हडा पर्यंत ह्या व्यक्ती खातीर उपास करी लागली ऑपरेशन जालें डॉक्टर म्हणालो सक्सेसफूल ऑपरेशन जायते रिस्क असले मदें तूं श्वास रावल्या बरी जालें जाल्यार तुमचे मागणे आणि सगळ्यांनी म्हणचे देव असा डॉक्टर म्हणल्यार देव असा तुम्ही पातयलो देवच ह्या व्यक्तीच्या आदाराक घेवन पावलो म्हज्या मोगाचें उडास दवरया संवसारांत जिवचे 4 दिसांची जिवितांत आज उतार आतां आमकां अशें म्हणटा की भो आपुरबायन सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें तुमचे दूख संतोषान बदलतले सगळे कुटुंब दुखेस्त आसले थोड्याच वेळा भितर तांचे दूख त्या सुमयान संतोषान बदलले परतून देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 आनी आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली आनी तो संतोष कोणूच तुमच्या लागसो काडून ओडूंक शकचो ना पळय परतून देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा कित्याक म्हळ्यार मेन विशयाचेर हांव ह्या सुवातेर येवन आसा म्हज्या मोगाचें आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 4:11 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11 ह्या सकाळीच्या वेळा हे मोठो संदेश आमी नियाळ्ळ आयच्या दिसा आमी कोणाले मनोभेद आसा जाल्यार तुज्या भावा लागीं तुज्या भयणी लागीं जावं फुरो आवय लागीं बापाय लागीं माय मावा लागीं आज आमी सगळो मनोभेद सण सोडया राजी जावया आनी कोणाची खोडी काडची नाका हे उतार वाची आमी जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11 एकडी वाची आमी भावा भयणीनो एकामेकाचेर आड उलय नाकात भावा भयणीनो एकामेकाचेर आड उलय नाकात एकामेका विंगड करूंक वचो नाकात तंड उपजय नाकात केल्लो उपकार मोतीन दवर केल्लो उपकार मोतीन दवर म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका खबर आसा उडास आसा सुमार वर्सां पयले हांवें घडीत पळयल्ले घडीत सुमार वर्सां पयले 6 जाण भाव ते एका विलेजींत रावताले सगळ्या पारगांवांत गेले आनी सगळे बरें जाले हो एकलो मालगडो त्याच विलेजींत रावलो म्हज्या मोगाचें न्हू दुबळिकायची दाड ताचेर आयली जाल्यार देवान ताका सोण घालूंक ना हर एका हांचे कार्य बरे बल्ले सगळ्या घरान करचे जेन्ना 5 जाणांक ग्रेस जाली 5 जाणांचो एक ग्रूप जालो हाचो इंगडत ग्रूप आका 14 जाणां भुरगीं ती 14 जाणां भुरगीं आनी हो आका विंगडत कित्याक हो दुबळो जावन आसलो ही 5 जाणां बरे जाग्यार पावलीं बरे स्टॅपार पावलीं आनी इंडियाक आयिल्ल्या वेळार बरे हॉटेलान मेळचे बरे खावचे बरे जेवचे तांचेच एक कंपनी इंगड हो एकलो विंगडत जालो आका कोणी विचारनातले बाबा तूं कसो आसाय ताच्या बदलाक ती खोडी काडटाली ताणें आमकां तशें केलां ताणें आमकां अशें केलां आमी तांगे रावोंक गेल्ल्या वेळार ताणें आमकां तितल्या बरेंकान पळोवंक ना जावं फुरो तांकां दुबळिकाय आसली जावं फुरो तितल्या बरेंकान तेजें पळोवंक जावनातलें म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका वेळार तंड ताणें उपजोवन सुरू केलो विंगड ग्रूप ताणें केलो जायते फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कश्टाल्ल्याचो हात सोण सोडटा ताच्या बदलाक ताचेर 4 थापता शिवाय ताका थंयच्यान भायर काडूं आमी चिंतेन हांव घेताना जावं फुरो भाव भयण्या मदें हर एक कडेन उलयता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू भाव भयण्या विशय एकामेका चड उणें कितें आमी उलयता जावं फुरो न्ही की आमी सांगाता मेळ्ळ्या वेळार त्या दीस त्या भावान अशें म्हणलें तुका म्हण परतून तें पात्तोवन गावन ताचें मायंड पॉयजन करचें तें देवसराचें काम जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू दीस पाशार जावन गेलो हो भाव भक्तीपणी मनीस मागण्याच्या स्पिरितान भरले ताचे 14 जाणां भुरगीं एक मागण्याच्या स्पिरितान आसली म्हज्या मोगाचें न्हू दीस अशें आयलो की एकलो पूत ह्या जागपणाक पारगांवांत गेलो आनी एक बरो ह्या जाग जालो आनी 3 जाणां भुरगे म्हज्या मोगाचें न्हू एकी इंडियान आसतना पारगांवांत वचून पावले
दुबळिकायची दाड तांचेर आयली वय देवाचेर विश्वास दवरल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू एक घालते काळीज ताका आसल्या द्वारी दुबळिकायची दाड गेली. ग्रेस्कायची आशिर्वादां देवान तांच्या कुटुंबान वतयली. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ही सगळी सौसान कुटुंबादरां आज भोव आपूर भायर आसा. सगळे मलगडे भाव मान दिते आसात. सगळे मलगडे भोव आपूर भायर आसात. कित्याक देवान ताका उंच भरला म्हणगी. तसो दुबळो जावन एक कोनशार पडले वेळा तुम्ही 5 जाण एक ग्रूप करून घेतल्यात ताका एकल्याक सोण सोडले जाल्यार हे सगळे देवान पळयले. हे सगळे देवान पळयले. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां म्हणटा अशें पळया. मातेव प्रमाणे शुभ 18 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 अशें म्हणून पळया. ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका. तुजो भाव शिकोना म्हण तेजी बेपारवा करिनाका. जावं तो दुबळो जालो तो बेबदो जाला म्हण बेपारवा करिनाका. जावं तुमी 6 जाणां 7 जाणां भाव भयणी आसता आसतना कितें इल्लें सोडून उलयला जावं तुमी ते कारण अनेक भयणीक अनेक भाव पात्तोन घालिनाका. तांच्या मध्ये ग्रुपिजम करिनाका. ग्रुपिजम करची पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. ग्रुपिजम करचे देवसराचें काम. ग्रुपिजम करचे देवसराचें काम. ग्रुपिजम करचे देवसराचें आत्म्याचें काम. ह्या ब्रेसराच्या दिसा एका संगते वयर आज मागोवंक जाय. आमच्या भाव भयणांमध्ये खंय थंड जाला विंगडपण जाला या जावं निष्ठूर जाला जावं ती एक भयण घट्ट आसा म्हणून या जावं हाका पात्तोन घालून तिच्यो सांगात धरिनाका. एक दीस जावं नाका जाल्ली मनीस तुज्या गरजे पावताली हांगा म्हणटा की उतार देवाचे मातेव प्रमाणे शुभ 18 वळ 10 म्हणटा पळया. हे ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका. कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या तांच्या बापाचे मुखामोळ खाळा नासतना पळयतात. खाळा नासतना एका पुताक देव मणी अर्पणां आपूण व्हेले देवान आनी 5 जाणां देवान वयर उबारले. म्हज्या मोगाचे न्हू देव विश्वासी उदास दवरा. तुम्ही गळल्ले एक एक दुकाय देवान पळयलात. तुमचे एक एक कश्टी देवान पळयला. जावं तो कोण बेपारवा करता तेय देव पळयते आसा. जावं तो कोणी सकयल घालता युजलेस म्हणटा तेय देव पळयता. त्या 17 करी आमच्या मोगाचे परतून म्हणटा उतार पळया. पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका. ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका व्हडले शिकाप ना. हांवें सिंपल शिकलो व्यक्ती. म्हज्या ल्हानपणार जायती म्हाका बेजाराय. कित्याक म्हाका व्हडली फ्रेंड सर्कलां नासली. हे युजलेस भुरगो म्हण हांव आसलो. युजलेस कांय काम आसनासलो. शिकोवंक बड्ड म्हणल्यार बड्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळार रडटालो. कोणें कितें म्हणटा आसतना हांव दोळ्यान ते दुकां गळयतालो. कित्याक म्हजें तितलें मायंड नासलें. हांव शाणो न्हय आसलो. देवाचो पवित्र आत्मो तो जिवितांत देवून आयलो. देवाच्या पवित्र आत्म्यान म्हाका शिकयलें. देवाच्या पवित्र आत्म्यान बळवंत केलें. देवाच्या पवित्र घटायेन भरले. देवाच्या पवित्र म्हाका जाणवाय दिली. देवाच्या पवित्र आत्म्यान देव भिरांतीन चलोवंक म्हाका शिकयलें. देवाच्या पवित्र आत्म्यान खालत्यापणान जिवन शिकयलें. त्याच देवान ताच्या नम्यारा टायमार परतून म्हाका वयर काडलें. म्हज्या मोगाचे नांव उडास दवरा. तुमी चिंती नाकात. तुमी चिंती नाकात केदाळा चिंती नाकात. खंय चिंती नाकात. कशें चिंती नाकात. देवा एक घडी जावन आसा. उडास दवरा. परतून म्हणटा देवाक एक घडी जावन आसा तुज्या जिवितांत आज परतून वयर उबारो. दुबळी जाला म्हण चिंती नाका. तुका सगळीं केंटात म्हण चिंती नाका. जांफरो सद्दां तूं रडटे आसाय. तुजें दूख तो जेजू संतोषान बदलितलो. जांफरो 3-4 वर्सां कंटिन्यू तूं पिडेन आसा. तुजी भुरगीं कश्टांत आसा. बाये बाबा सकाळीचो ब्रेसरचो दीस एक आशिर्वाद असो म्हणशील. जांफरो आजच तुज्या कश्टा फुल स्टॉप आसतले. चिंत उडास दवर. जांफरो फालां जांफरो आनी 3 म्हयने उपरांत तुज्या कश्टा फुल स्टॉप आसास. उडास दवरा. रेड सिग्नल मनशाच्या जिवितांत कायम रावना. येल्लो आनी ग्रीन आसा. ग्रीनाच्या वेळार तुजी गाडी एक दीस फास्ट वेतलीस. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी देवाक अर्घा दिवया. आमी मागया. मोगाळा बापा आज आमी मागता बापा कितली बाबडी कश्टां ते आसात दुखां गळयते आसात
अनवराक सांपडला, रिणार आसात, तांच्या मुखामळा आज बावून गेला, तांच्या दोळ्यांत दुखां गळटे आसात. हर एक दिसा कुटुंबाची चिंता आसतना इतल्या मोगान आसले आमचे कुटुंब, एका बशेन जेवल्ले आमचे कुटुंब, एका आंगणान खेळ्ळे आमचे कुटुंब, एका पावंड्यार बसून आमी उलोवचे कुटुंब आज विंगड विंगड जाला म्हणून जायती बाबण्या दिसांनी तुम्ही करगाता जावफ्रो. मोगाळ बापा, आज मागता हांव तूं आमच्या कुटुंबाचो देव जावन रावतलो म्हळाय. परतून विंगड जाल्ले, परतून भेसा जाल्ले, परतून आज अस्कस जाल्ले कुटुंब एक कर बापा. बापा कितेंय तांच्या मदें मनोभेद, थंड, विंगडपण, इरारा बेजार उब जाला बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक कुटुंब आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी, फळादीक जाल्ली जावं दी, बेसावांनी भरली जावं दी, वायटांत सुटका जण घेतले जावं दी. बापा साताचो पवित्र आत्मो ह्या दिसांनी हर एक कुटुंबात ते वळोन येवं दी. आवळा तो पवित्र आत्मा एक करूं दी, समाधान सवकासे पाटले डिलीट कर, मुकली वाट तो पवित्र आत्मा आमकां चलोवंक शिकोवन दी म्हणून ह्या सकाळच्या मागता आसतना आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणचित्र लास्ट स्टेजीर आसल्या, पिडेन वळवळटल्या मात्र न्ही की आज क्रिटिकल कंडिशन आसता, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोण नव्या कामाक जॉईन जाता आसा, कामाचे सोदण्यार आसा, विजन आसतना सगळ्यांक देव राखून उरूं दी आनी सांबाळून उरूं दी. तुमची मुखामळां भर सोडून द्यायच्या दिसा संतोष भरीत काळीज देव तुमकां प्राप्त करून दी म्हणून सर्गीच्या बापा जेजूच्या नांवान आज मागता हांव. आमेन. मोगाच्यानो हो ब्रेस्तोरचो दीस एक आशिर्वादाचो आनी बेसोसो जावं दी. जे कितेंय तुमचेर आयला सगळे देव पयस करूं दी. मात्र न्ही आज म्हणी एक अवकाश, कितेंय तुज्या भावान, कितेंय तुज्या भयणीन उलयला ते 10% डिलीट कर. 30% कितें ना कितें तुका बरेंपण केला न्ही, 30% ताणी खंय ना खंय बुजवणेचे उतार म्हणी उलयला न्ही, ते चिंतून परतून तुमी माया मगान जिया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकत आसतना म्हज्या मोगाच्यानो आज ब्रेस्त सांजे 7 ते 9 वर विशेष आराधना आसा आनी सगळ्या गरजेवंता खातीर आमी मागतले हांव. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकली बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक फियर आनी एन्झायटीचे प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी तशेंच ताका 2 वर्सां थावन काम नातिल्लें आनी ताका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच म्हाका गॅस्ट्रिकाचें प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी म्हाका कठीण पोटांत दूख आशिल्ली आनी त्या खातीरय हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हजी पिडा गूण कर देवा, तशेंच म्हज्या दुवेक एक काम फावो कर देवा म्हणून हांव सदांच उलो मारून मागोन आशिल्लीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हजे गॅस्ट्रीक आनी पोटान दूख रावल्या, तशेंच म्हज्या दुवेक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत आनी म्हज्या जिवनांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. प्रेज द लॉर्ड. मॅक्सिम म्हणलो भाव कोडयाळतावन आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजें धूव 10th स्टँडर्डांत शिकोन आशिल्लें आनी तें ताच्या फायनल एग्जामाक प्रिपेर करनाशिल्लें आनी ताच्या फायनल एग्जामांत ताणें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या दुवे खातीर उसार नाशिल्लो. तशेंच दनपारांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत हांव म्हज्या दुवेच्या शिकपा खातीर मागोन आशिल्लो आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्यार बरी ताच्या 10th स्टँडर्डाच्या फायनल एग्जामांत ताणें बरे मार्क्स स्कोर करून बरे पर्संटेज ताका फावो जाल्यात. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या लोवर बॅकांत म्हाका कठीण पेन आशिल्ली आनी म्हाका कितलें वखद केल्यारय म्हाका गूण जायनासलें आनी तेन्ना हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसारनाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लीं. तशेंच 5:30 वरांच्या सकाळींच्या मागण्यांत हांव सदांच कळनासतना भाग घेतलीं आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. आतां खंयचीच पाठ दूख म्हाका ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवनांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 19. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. प्रेज द लॉर्ड. विना म्हणली बहीण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा एक दीस म्हजी पर्स भायर पडली आनी त्या म्हज्या पर्सांत म्हजे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आसले. त्या खातीर हांव भियेल्ली. ती पर्स पाटी मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसारनाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत हांव सदांच देवा लागीं मागोन आशिल्लीं आनी आज पितरान म्हणल्या बरी म्हाका म्हजी पर्स पाटी मेळ्ळ्या आनी तांतूं म्हजे सगळे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 8. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.